खुबशी बायलां हांगा आमी जाणा खूब हार्डवर्कींग आसा, आपले आपले काम करतात, कोण जॉबाक वयता, घराय काम करता. पण कितकी जाणां हांगा सद्दां 15 मिनटां आपल्या खातीर, आपल्या फिटनसा खातीर अशी घालतात. अशी कितकी बायलां हांगा आसा. एक योगा करता, एक्सरसाइज करता, अशी कितकी जाणां बायलां हांगा आसतली उपस्थित. महिला हात वयर करूंक शकता. एक हात म्हाका वयर दिसलो, मोठ्यान ताळयो जावनी ती तुमच्या खातीर. एकच हात वयर केलो आणि बाकीच्या तरी सगळ्यांनी कोणीच हात वयर घालूंक ना. म्हणजे हांव म्हाकाय पळयता आणि म्हाका अशें दिसता बायलांचो जो अनुभव जो हांव स्वता स्त्री असल्या कारणान म्हाका दिसता की आमी सगळ्या गोष्टी खातीर वेळ काडटा, पण स्वता खातीर वेळ काडना. घराचे कामां पळयता, भायली पळयता, शेतान वयपाक जाय तें करता, भायर जॉबाक वचूंक जाय तें करता, भुरग्यांक पळयता, सासू सासऱ्यांक पळयता, पण स्वता खातीर वेळ काडना. हे जे 1 म्हयन्याचे नाजाल्यार 30 दिसाचे तेन्ना हळदी कुंकूमचो टायम येता. आमी सगळीं बायलां कशी तरी वेळ काडटा, न्हेसून रेडी जावन सगळ्यांच्या घरा एक दीस 5-5 हळदी कुंकूम सुद्दां आसलेले 5य घरांनी वयता. तसो वेळ तुमी आख्ख्या वर्सान 365 डेज असतात, तितले वर्सान तुमी तसो टायम तुमच्या स्वता खातीर काडा आणि तितले फिजिकल फिटनसाचेर कॉन्सन्ट्रेट करा अशें हांव म्हणटलें. म्हणजे फिटनस हे खूब इम्पॉर्टंट आणि स्त्री शक्ती आसा ती मेन शक्ती घर चलोवण्या खातीर ह्यो फुडलो देश आमचो फुडें व्हरपा खातीर स्त्री शक्ती इम्पॉर्टंट आणि तुमी आपल्या फिटनसाचेर लक्ष दिवप. कितें तरी 15 मिनिट जायना पण वेळ काडप आपल्या खातीर हें म्हणपाक सोदता. आणि एकूच पॉयंट म्हाका हांगा नारायण मातसो मोठ्या दोळ्यांनी पळयता की 2 उतरां सांगलेली आनी मॅडम 4 लायनी उलयली म्हणटा. पण हांव एकूच आनी इम्पॉर्टंट मुद्दो जो म्हाज्या मनान आयिल्लो आतां हांगा येता आसतना आनी खुबशे हळदी कुंकुमाचे कार्यक्रम केले, म्हज्या मनान विचार आयलो की आमी जो ह्यो सौभाग्यवतीचो कार्यक्रम असो म्हणटा, सगळ्या स्त्री सगळ्या वयोगटांतल्यान आपयतात हांगा. पण आमी जे नवरे वारलेले आसतात तांकां इन्क्लूड करनात आनी तांकां आमंत्रण आसना. पण म्हाका दिसता आमी खंय तरी हो बदल घडोवन हाडूंक जाय. जर तांकां सगळ्या वयोगटाच्या महिलांक कित्याक कितें जाता स्त्रीचोच कार्यक्रमाक आमी एक दुसऱ्या स्त्रीचो अपमान करूंक शकना. म्हाका दिसता सगळ्या वयोगटांतल्या सगळ्या आमी धर्माच्या लोकांक आपयतातूच हांगा, पण सगळ्या गांवांतल्या विविध प्रांतांतल्या सगळे तुमच्या गांवांत वेगळे वेगळे गांवांतल्या लोकांक हांगा आपयतात. पण म्हाका दिसता तशेंच स्त्री सगळ्यांक हांगा आमंत्रण दिवपाचें. फुडल्या टायमार आमी असो प्रयोग करून पळोवया. कितें जाता की तांकां तुमी हळदी कुंकू वांटूं नाका, पण एक वाण दिवंक शकता, एक तिळगूळ दिवन गोड गोड तेंच्या कडेन 2 गोड शब्द आमी उलोवंक शकता. अशें म्हाका दिसता एक आमी जर हो बदल घडोवन हाडलो ह्या सोसायटीक खुबशे आमकां कामां फुडें करूंक जातले आनी खुबशे बदल घडटले. आणि प्राप्ती फेडरेशन यू आर नोन फॉर कंडक्टिंग गुड वर्क इन द सोसायटी एस्पेशली फॉर लेडीज. जे खंयचे आवय बाबाचे भुरगे जेन्ना खंयच्या दुसऱ्या घरान लग्न करून दितात तेन्ना तेचेर जबाबदारी आसता. एक बऱ्यांतली बायल म्हणून सिद्ध करपाक, सिद्ध जावपाक तेका घरान बरें काम करचें आसता. बरी आवय म्हणून दाखोवपाक लागून भुरग्याची बरी जायते रितीन कॅर घेवची आसता. आनी समाजान बरें कार्य, बरें धडाडीचें काम दाखोवपाक लागून एक अशें सोशलय काम करचें आसता. सो तेंचें जीवन हें सादें आनी सोंपें ना. ह्या सगळ्या गोश्टींनी जेन्ना घरान काम करून भुरग्यांचें पळोवन आपल्या माय किंवा सासरो किंवा आपले स्वताच्या फॅमिलीचे सगळे पळोवन जेन्ना महिला मातसो थोडो टायम काडून आपले जे अशे कार्यक्रम भितर इनवॉल्व जाता किंवा आपले कार्यक्रम घरा करता जशे हळदी कुंकू आनी खरोखरच हांव तुमकां सॅल्यूट दिता. कारण तुमचें हें जीवन जशें आमच्या पुरुशां कशें तितलें सोंपें ना. सगळें तुमकां घरा कडलें पळोवन तुमकां तुमचें स्वताचेंय पळोवचें पडटा. आनी खरोच तुमकां इतलो हो टायम हो म्हाका दिसता तुज्या फॅमिलीन तुमच्या घोवान मांवान हो दिवचो. तुमचें म्हणून जीवन आसा. मातशें तुमकां जेन्ना तुमचो हसरो चेहरो जेन्ना आमी पळयता जेन्ना असो जेन्ना सण आसता हळदी कुंकूम तेन्ना तुमी सगळी महिला एके कडेन रावता तेन्ना एक तुमचे विचारपूस एके कडेन ह्या घरान वच त्या घरान वच तुमचे सूख दूख तुमचे पर्सनल तुमचे कितें इश्यूज आसा अडी अडचणी एकामेकाक तुमी शेअर करता होच टायम आसता.
नाजाल्यार आतां जर अशे जर कार्यक्रम नासतना जर एक महिला खंयच्या दुसऱ्या घरान गेली जाल्यार माय बेश्टी डावट करता गजाली सांगपाक गेले आसता ती बरोबर. सो हो एक टायम आसता तुमचे जे सुख दुखां एकामेकाक सांगपाक. तुजे एक फ्रेंड दुसऱ्या थंय रावता चल त्या निमतान चल या तेंगे आनी एक खबर घेवया. एक हळदी कुंकूम हो आमच्या जे पुर्वजां पासून चालू आहा. एक हिंदू धर्माचो एक सण तो आमच्या महिलांचो. सो आयज खरोखर हांव प्राप्ती फेडरेशन जो आसा तेंच्यांनी हो कार्यक्रम घडोवन हाडून तुमकां सगळ्या महिला एकी कडेन हाडून तेन्ना आयज पळय कसो आमचे भगिनी बरी उमेदीन थाटान माटोन येयल्यात आनी बरें दिसता पळोवपाक. आनी प्रत्येक महिलाक असो एक प्लॅटफॉर्म अशे एक कार्यक्रम घडोवन जायते आमचे ग्रूप आसात महिला ग्रूप तेंच्यांनी घडोवन हाडचे. जायते अशे सोशल वर्कर आसात मॅडम आसा हांगासर तशी आमचे हांगाली आमचे पंच सदस्य आसात. इवन आमकां केन्नाय बी तुमी उलो मारा अशे तुमचे जे कार्यक्रम करपाक जाय अशे सगळे घेतलेले रावन तेन्ना तरी कितें जर अडचण आसा कितें मदत आसा तुमी अवश्य सांगा. कारण आयज महिला ही एक चूल आनी मूल हेच्या पलीकडे तेंचे आयज उलोवंक ना. आयज तुमी पळोवपाक गेल्यार हे पयलीं चलताले चूल आनी मूल महिला घरानूच आसताली पण आयज महिला खंय पावल्या. महिलां कडेन जी शक्ती आसा ती आयज जे आतां पळोवपाक गेल्यार हांगा आमची डॉक्टर प्रतीक्षा कलप आयज ती मांद्रे कॉलेजीची सर्वे सर्वा जे पूर्ण कॉलेज ती स्वता आपूण सांबाळटा. तुम्ही विचारपूस करात मांद्रे कॉलेज ज्या स्टार्टींग जे एका प्रसंगान आसली टील डेट आयज तेचें नांव पळयात खंय आसा त्या कॉलेजीचें. आनी अशे मॅडमी सारकेले अशी तुमचे कडेन तितली स्कील आसा तुम्ही कितें करूं शकता घरा रावून जायना. आनी अशे हे प्लॅटफॉर्म आमचे प्राप्ती फेडरेशन सारकेले तुमकां जेन्ना एक असो प्लॅटफॉर्म तुमकां मार्गदर्शन मेळटा तेन्ना एक तुमची सुद्दां प्रगती जाता. म्हजे कडेन जेन्ना आमचे रेडकर सर तशेंच आनी तेंची टीम जेन्ना म्हाजे कडेन येयल्ली की आमी एक असो हळदी कुंकूम करता की तुमचो सहकार्य आसचो म्हणल्यार बरी गोश्ट आसा. अशे आमच्या महिलांक लागून जर कितें कार्यक्रम आसा जाल्यार अवश्य सांगा आमी आसा. थोडे आमच्या भितर एक डिस्कशन जाल्ले तुमचे ग्रुप्स आसता ते ग्रुप्स एक 12-14 एका ग्रुपान आसता हेचे पलीकडे तुमी कितें करतात काम. सो ग्रुप रजिस्टर करतात जाले एका ग्रुपाक कितले खुबशे गव्हर्मेंटाच्या अंतर्गत फॅसिलिटीज आसात स्किमी आसात. जायत्या ग्रुपांनी हांवें नांवां घेयनात अशे ग्रूप आसात की जे ग्रूप स्वता आपूण एक महिलांक एक लोन काडून खंय तरी आपलो एक वेवसाय सुरू करता. ते मागीर जात्रेक स्टॉल घालतात नाजाल्यार खंयचो एक मार्केट जेन्ना एक बाजार आसता त्या दिसा बसतात आनी त्या सेलाचेर तेंचे सगळ्यांचे म्हाका दिसता जे कितें प्रॉफीट आसता जो फायदो आसता तो सगळे डिस्ट्रिब्यूट करून आपलो खर्च काडून आयज ती सॅटिस्फाय आसा. सो हांव महिलांक लागून अशेंच तुमी फुडें सरा अशे रेडकरा सारकेले खुबशे जायते आसा सोशल वर्कर तुमकां मदत करपाक. तुमी फुडाकार घेयात जसो आतां नुकतोच तुमी टायम काडून येयल्या अशी 2 वरां तुमी एक म्हयन्याच्या अशे जे ग्रूप आहात प्राप्ती सर्कल ग्रूप हो फेडरेशन ग्रूप आहा ते तुमकां मार्गदर्शन करपाक खुबशे आसात. पण तुमी फक्त फुडाकार घेवंक जाय तुमी थोडो टायम काडूंक जाय. आनी मेन आनी खरेंच इम्पॉर्टंट म्हणटा पळय तशें तुमचें आरोग्य. कोण पळयता जेन्ना 30 वर्सां कंप्लीट जाली आमकां तेन्ना मनशाक एक कसले ना कसले तरी विकनस आनी दुयेंस हे सुरू जाता. पण आमी केन्नाच पळयना मेन आनी सगळ्यांत गरजेचें म्हणटात ते प्रेशर.